Sorbonar et lokena buicha talta Bujesu amso sorbonar et lokena buicha talta Dubla kam ka sorbonici Koidya kam ka megli kechi Duke salak santosachi For God korung kabarbori Jesu amso sorbondar Et lokena muicha taltar Jesu amso sorbondar Et lokena muicha taltar Depresați cu care sobe, magari nu ne avea ragazza mea de macea din Căruia, magari că mi-a pasat. Adică lungi am ceva venea în cașta cu care nu le volvoia dasa, dacă vrem să vă dăm la ei, să vrem ce că este va veni să vă dăm Căruia, în tanca de macea din Căruia, magari de tanca din specul din fau conceniu. Așa să magari azi ce a plecat la ce înțeleg ce dis să vrem că de o și poate din ta. Zamiast pasut na pomysłach zamknąłem cię magneci do rodzasa, te sobie bawione kamienie nie walczą w Căruia. Ojciec mi sobie wyleto, Magdalena Filip González, i za sobie terroryzaci, a jest wydaje się, że Father Nazareth Desilva taci boi, oni boi, Magdalena Devantika sasnacie sufă oceniu. बाबाचे उदाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे Amen. शांती तुमचे सगळे असो. मग बाबीनो आयच्या वाचपांनी आम्ही दोन कुटुंबाविषयी आयकलें. एक हाना आणि दुसरे म्हळ्यार एलिझाबेथ. ह्यो दोनी आसतल्यो तांकां भुरगीं बरा नासलीं आनी भुरगे जावंक तांकां शक्यय नासलें. पूण देव ह्या दोनी आस्तोऱ्याक ह्या दोन कुटुंबांक वेचून काडटा आपली सोडवणेची खबर दुसऱ्यांक परगटून वा आपल्या सोडवणेच्या कार्यान खेरीत सॅमसन आनी स्थानदाता जोआवाक सहभागी करून घेता. पयले स्वाध्याय म्हळ्यार पयले वाचपान आमी आयकतले हांव कशे तरेन हाना एका सॅमसन हो भुरगो देव देणे फावो करता जी आपल्या जाणटे पिरायेर त्या भुरग्याचे देणे फावो जाता आनी ही हाना आपल्या भुरग्याक देवाक समर्पीत करता. कित्याक देवाच्या कृपेन जे कितें तिका फावो जालें ती संपूर्णतायेन ते देवाक भेटयता आनी हीच देवाची येवजण. कित्याक सॅमसन आपले पोरचेक एक जज कसो न्यायाधीश कसो ना एक फुडारी कसो तांकां सांबाळटा मार्गदर्शन करता. पूण थोड्या वेळान तो देवान दिलेली जबाबदारी देवान ताका आपयलेल्या कार्याक तो विश्वासी रावना आनी म्हणून त्या प्रमाणे तो आपल्या जिविताची पावलां मारता. दुसरे स्वाध्याय स्थानदाता जोआव जे एलिझाबेथ आनी झकार्यास हांकां तांकां हे जाणटे पिरायेर भुरग्याचे देणे फावो जाता. जे अशक्य आसले ते देव आपल्या कृपेन शक्य करून दाखयता. आनी स्नानदाता जोआवाचो जल्म म्हळ्यार तो जल्माचो कितें सोडवणदाराची वाट तयार करून सोडवणदाराची वाट तयार करून देवाच्या पुताक ह्या संवसारात स्विकारून येवकार दिवन ताका वेलकम करून ताचें स्वागत करून लोकांक प्रोजेक्ट तयार करून आनी कशें तरेन तयार करून तर प्रायपतकाचे बोक्सोने ना पवित्र स्नान जॉर्डन जालें आनी म्हणून दोन स्नानदाता जोआव आपल्या ह्या कार्याक आपल्या मिसावाक मरोपर्यंत विश्वास रावता आनी आपल्या मरणा वरवीं ह्या आपल्या मिसावाक तो मोहर लायता म्हळ्यार तेच करता. देवाक जे जाय ताकाच स्वार्थीपणान जियेना. पूण दुसरे वाटेन सॅमसन स्वार्थी जाता. संवसारी दृश्टिकोनान आपली पावलां मारता आनी म्हणून देवान दिलेलें कार्य तो विसरता ना आनी म्हणून पूण जुआव ताका विश्वासी रावता आनी आपल्या मरणा वरवीं देवाच्या कार्याक ती मोर दिता मोर मारता आपले बलिदान भेटयता. आनी म्हणून म्हाका भाव भयणीनो आमकांय देवान आपयल्या तेच सोबणेचें कार्य फुडें व्हरून आमकां जण एकल्या
आपल्या मिसावांनी सहभागी करून घेतल्या. आम्ही मिसा ओळखून घेतला नाही. आमकां त्याची जाणीव काय? आमकां जर जाणीव आसा तर आम्ही कशा तरेन देवाक सहकार्य करता आमच्या जिविता उतराण करण्याक. आम्ही कशा तरेन देवाक दुसऱ्यांच्या जिविताक बरी खबर म्हणून परवडटा. तर ह्या मिसांत आमी मागुया ती कृपा आमकां जणयल्या. जेजूच्या जल्माची खबर आमी परवडताना आमी जेजू भशेन जावं. तर मुगा बाब म्हणून ह्या वेळार खेरीत आमकांच आमी देवाची आदर करुया. सगळ्या आमच्या पथकाचो आनी आसक्तपणाचो उगडास करून देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. सगळी म्हणुया अवपातकीन स्वर्ग देवा, आनी तुमकां आवडीन तुजो आणि तुमकां आवडीन म्हजे खातीर आमच्या स्वपवेदार देवाची काकूत करून आणि आमची पथका बसून आमकां सासणाच्या जिवितान पावो. सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थूया. स्वपवेदार देवा, तुझ्या पुताक जन्म देवच्या एके आंकवारीक तुवें वेचून काडले आनी हे बरी तुजे महिमेचो प्रकाश मनशा कुळाक दाखोवंक तुवें येवजिले. तुज्या देव स्वयंपाचो तुजो पूत आमच्या सक्त मनशा स्वयंपाक जन्मलो म्हूण अखंड आनी थीर भावार्थान सन्मानून ताका सगळ्या काळजान वंदवून आनी तुज्या आनी ताच्या जल्माचे परब खतखतीत भक्तीन समर्पण आमकां कृपा दी. हे आमी मागता त्याच तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याचे एकूणांची येता आनी राजवर चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. एक देवदूत सामसनाचो सर्व कळीत करता. फुडाराच्या पुस्तकावेले वाचक त्या दिसांनी जोरा गांवचो दान कुळांतलो एक दादलो आसलो. ताचें नांव मानोआ. ताची पतीन वांजटी देखून तिका एकूय भुरगे जल्मूंक नासले. सर्वेस्पराचो दूत हे बायलेक दिश्टी पडलो आनी ताणें तिका म्हणले, पळय, तूं वांजटी देखून तुका भुरगे बाळना. पूण आतां थांब बरीच चत्राय धरून राव. दाका रस आनी लागता तसलो सोरो पियो नाका आनी कांयच अपवित्र खावं नाका. कित्याक तूं गर्भेत जातली आनी तुका एक पूत जल्मतलो. ताच्या माथ्याक वापर लागचो ना, कित्याक त्या भुरग्याक आवयच्या कुसव्यार थांब देवाक भेटयलेलो नाजारीत म्हूण पाचारतली. फिलिस्तीनी लोकांच्या हातांतली इस्रायल पोरशे निवारून तो सुरू करतलो. तेन्ना ती बायल ही खबर आपल्या घोवाक सांगून गेली. कोण एकलो देवाचो मनीस आतांच म्हजेशी आयिल्लो. ताचे रूप देवाच्या भुता सारके इतलो तेजवंत तो दिसतालो. तो खंय खावन आयला ते हांवें ताचे कडेन विचारूंक ना आनी ताणें आपलें नांवूय म्हाका उगडापे करूंक ना. पूण ताणें म्हाका अशें सांगलें, तूं गर्भेत जातली आनी एका पुताक जल्म दितली. आतां थांब दाका रस आनी लागता तसलो सोरो पिवूं नाका आनी कांयच अपवित्र खावं नाका. कित्याक आवयच्या कुसव्यान थांब मरोपर्यंत त्या भुरग्याक देवाक भेटयलेलो नाजारीत म्हूण पाचारतली. ते बायलेन एका पुताक जल्म दिलो आनी सामसन म्हूण ताका नांव दवरलें.
तुमचो सभा म्हजी जीव सदांच तुजी स्तुती करीत आसा मुझे जीव सदांच तुझी स्तुती करीत आसा सर्वेस्परा म्हजे खडप सा म्हाका आसरो दी म्हजो किल्लो सा म्हजो जीव राख तूं एकलोच म्हजे खडप म्हजो किल्लो देवा म्हज्या नश्टांच्या हातांतलो म्हाका निबार जबा म्हजी जीव सदांच तुजी स्तुती करीत आसा दोनिया तूं एकलोच म्हजो परवासो म्हजे तरणे पिरायेक हांव तुजेरच म्हजो विस्वास जल्माक हांव तुजे रूच पातयेवन आयला आवयच्या कुसव्यांसून तूं म्हाका राखता जबा म्हजी जीव सदांच तुजी स्तुती करीत आसा सर्वेस्वराची बोड वाखाणीत वेतलो तुजे सन आशिल्ले प्रामाणीकपण प्रगट करतलो देवा म्हजे तरणे पिरायेक हांव तूं म्हाका शिकयत आयला आजून पर्यंत तुज्या आश्चर्याचें हांव वर्णन करीत आसा जबा म्हजी जीव सदांच तुजी स्तुती करीत आसा उद्गार Soy सर्वेस्वरा Soy सर्वेस्वरा Soy सर्वेस्वरा Soy सर्वेस्वरा पोचा मुखार खुणा करून दवरलेले जेशूचे मूळ तूं कळा करिनासतना आमची सोडवण करून घे Soy सर्वेस्वरा Soy सर्वेस्वरा Soy सर्वेस्वरा Soy सर्वेस्वरा सोबेस्पर तुमचे सोबे असो आणि तुमचे सभे असो लोकांप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सौम्य अध्याय 1 ओळी 10 ते 14 धूप जळच्या वेळा सगळं लोक भायर रावून मागणी करतात धूप वेदीचे उजवे कुशीक उबो आसलेलो एक देवदूत ताका दिश्टी पडलो ताका पळोवन जकार्यास घाबरलो आनी भियालो पूण देवदूतान म्हणले जकार्यास तूं भियो नाका तुजी मागणी देवान मानून घेतली एलिझाबेथ तुजी पत्नी तुका एक पूत प्रस्तूत करतली आनी ताका जुवांव म्हणून तुवें नांव दवरचें तूं खुशाल जावन उगडटलय आनी तो जल्मलो म्हणून जायते खुशाल जातले जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्त गीत घेऊया C20 Calvarațio Onotocă Vedice Pora Atam Sata Tu soți mocarbu Dobitoita Taka e quarta Igros bata Mocar bapa Doial nodre Ibetomi Manuzuge Ibetoni Manuzuge तुमचे बलिदान सोनं बलिदान त्या पापाक मानतात असले जाण म्हाका हे तुमच्या हातातल्या बलिदान आपल्या मनाखाली म्हणून आमच्या नेके पुरुषाच्या देवाक सर्वस्व कोणवाळे बाबा तुझे वेदीचेर आमी दवरता ती देणी मैपासाक मानून घे आनी तुज्या असत भुरग्यांची भेटवणी तुज्या अगणित मदवेन पवित्र कर हे आमी मागता तुज्याच पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आणि तुमचे सवे असो आमची काळजां उबारुया आम्ही ती सर्वस्परताय मत सर्वेस्पराक आमच्या देवाक ते मासूया क्षमे करून पाव
सर्वेश्वरा पवित्र बाबा स्वर्गवेदल आणि शासनाच्या देवा सर्व कार्य आणि सर्व दाय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोन्यावरवी आम्ही तुका दिनवासून फावो तो कायदो निधीचो आमच्या फायद्याचो तो येतो लागून सगळ्या प्रवादांनी परगडले उतरावरत्या मोगान आमकां पर्यंत ताका सांबाळलो जुवावान ताची वाट तयार केली आणि तो पावतोच ताची वळख दिली आपल्या जन्माचे परबेक संतोषान तयार जावच्या ताणे आमकां फावो केले तो आमचे मध्ये येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलेली ताका मेळोवन आमी सगळी गीता गावन वाकानीची देखून आता देवदूता बरोबर सर्गीच्या दरबारात सांगानी तुझे महिमेची कीर्तन आमी निरंतर गायता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्वत सर्ग आणि संसार बोला तुझ्या वैभवान सर्गी तुका सय सय सर्वेस्वराचे नामे येता ताका सय सर्गी तुका सय सय बाबा करोस तो पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची तुझ्या पवित्र आत्म्याक लावून दिली पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोन्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेंकर स्मरण सोसोवपाच्या गीतांनी म्हणून घेतलो तुका दिनवासून तो मावडो तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हणले हो तुमी समेस घेया आनी खाया ही म्हजी कूड तुमचे पासो समोर तुमची तेच परिचय जातो असताना काच घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसान दिली आनी म्हणले तुमी समेस घेया आनी हातले पिया ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासणी कलराचे पातकांचे बॉक्सून मनशा तुमची पासो आनी समेस मनशा पासो ते वारतले हे म्हज्या उडासा करा बाबाचो बोलूया तुझ्या खुसा आणि पुरोचन कोणावरवी तुवें आमकां सोडयले सौम्या संवसाराच्या सरवंडारात आमची सोडवण कर बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनाचो आमी भक्तीपणी उदास करता आनी हो जिविताचो उलोवन सोडूची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूं आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोग शेवतले आमकां समस्या पवित्र आत्म्याक एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा आगे पृथ्वीचेर विस्तारले तुझे पवित्र सगळ्याचो उरास कर आणि लिव्यो आमचे बागवान बापा डेरेक आमचे गवळे बापा आणि सगळे आमी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगत घडोय पूण सर्वेस्वरा तुझे चाकरांनी मार्गरेट गणसाळाची काकूट कर तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन मेळयली सो पवित्र स्नाना वरवीं जेसू बरोबर ती मेळ्ळी तसोच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावन पुनर्जीवनपणाचो बरोबरचो बरो मेळ्ळ्या त्या आमच्या भाव भयण्याची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टकुटीन मेळ्ळ्या सुमेस्तान तुजे परसोळ तुमकां मळपण फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकुवार मारिये देवाच्या मय संगाती भाग्यवान जुजेतीचो पती भाग्यवान धर्मपुता भाग्यवान फ्रांस डिसेस भाग्यवान जोड भाग्यवान देवस्थान पिल्ले आणि सर्व काळी तुका मंडळीया या सगळ्या भक्ता बरोबर शासनाच्या सुखांक आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावन आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या मुथा वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका शासनाच्या शासना आमेन आमच्या स्वतंत्राची आज्ञा मनात धरून ताणे शिकवलेले प्रार्थना आमी भावार्था म्हणूया आमचो बापा सर्गेच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज्य कायम तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जा आणि आमचो स्वतः प्रयत्न जमता आणि आमचे जितल्या खुशीचा तशी आमची काळकास आणि आमकां ताणे पडून सर्वेश्वरा सर्वांतली आमकां दया करून या जिवितात सर्वस्कांनी शांती आमकां दी सर्गेच्या सुखात
आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचे आमी भरवशेन उतरयता तर आमकां तुजे उदार कापडीत सरपांतली सुरय आनी सोना कापतांतली वांटोय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सो मी जेजू क्रिस्ताक तुज्या अमृताक म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पात्रांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जियेत आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणान आमीन. सोम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सभे आसूं. आमी एकमेकांक तुजी शांती देवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडिल्ले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडिल्ले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडिल्ले आमकां शांती दी. Este देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती बाबा बाबून वचतो जेजू जिव्या देवाचो जीव आमचो सोडून ह्या वेळार आमकां हे जेजू सॅमसना आनी स्नानदाता जोड भाशेन आपल्या मिसावान सहभागी जावंक आपयता आपली बरी खबर बरोबर आपयता आनी ह्या मोठ्या वरवीं आपल्या कोडी रक्तावर बी आमकां बळ आनी घटाय दिता ह्या जेजूच्या जेवणाक पयलें तर सगळे आमी सुभागी सौम्यातल्यान म्हजे तरेचे म्हाका पावय. Githuya, hymn number 224, page number 133. Soumya Gaudiya Mocha, Soumya Argataka, Sorgika Nanta Vinposrai Baka, Soumya Argataka, Mokatove Tilkas Vitundilun, Makasilve Tilchakusa Menun, Uria प्रार्थूया. सर्वज्ञ देवा आमच्या मोगार बाबा तुज्या हातांत ते आमी घेतल्यात त्या देण्या खातीर आमी तुका आर्गां दिता आमकां आनिकूय तयार करून दवरल्या ती देणी आशो तूंच आमकां कृपा दी अशें आमच्या सोडतदाराचो जल्म नितळ निर्मळ काळजांनी संभ्रमूक आमकां फावो कर
हे आम्ही मागता तुझ्याच पुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे असू आणि तुमचे सोय असो. स्वर पदवीदार देव बाप पुत आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालून वचून या ख्रिस्ताच्या मोगान आणि शांतेत तुमका धाडटा देवाचे बडकर मोगा पालना विकास करता फाल्यापासून सकाळची मिसळ जातली सकाळी 7:30 वाजता मिस 7:30 पहिली गाठ 7 वाजता तेच आणि 7:30 वाजता मिस फाल्यापासून म्हणजे सोमवार फाल्या शनिवार ते आता पुढच्या नवीन वर्षापर्यंत सकाळचीच मिसळ असतं देव मंदिरातली आता कुशल खासा देव शांती